योकार अब्बास रिश्ते मोबायल मिडियेन तुम्ही पळयतात लायव्ह अपडेट. हांव आज दोनापाल हांगासर वायब्रंट गोवा फाउंडेशन हांच्या तर्फे इन्स्पिरेशन अवॉर्ड्स 2026 निकतोच संपन्न जालो आणि हातून गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच रोहन खंवटेजी आणि मोविन गोदिनो हेर मंत्री शामील आसल्या आणि खास करून म्हणीत जाल्यार आमच्या खातीर दिवचलकारा खातीर एक अभिमानाची गजाल आसली की आमचे दिवचलचे बाब मिलिंद पिळगांवकर जे फाटली 29 वर्सां जाले परदेसान आपलो व्यवसायान बरोच जम बसयल्लो आणि ताज्या खातीर तांकां वायब्रंट गोवा फाउंडेशन तर्फे जे आसा इन्स्पिरेशन अवॉर्ड 2026 हो मानाचो अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. आमच्या वांगडा आसा मिलिंद पिलगांवकर सर. सर तुमकां येवकार आनी सगळ्यान पयले तुमचे अभिनंदन. नमस्कार येवकार सगळ्यांक आणि खूप खूप धन्यवाद आबासबाब. हय आणि अभिनंदन तुमचे की हो तुमकां सर्वोच्च म्हणटा पळय एक बऱ्या तरेचो अवॉर्ड आज तुमकां हांगासर मेळ्ळा वायब्रंट गोवा फाउंडेशन तर्फे. सो कशें सगळ्यान पयले तुमचे रिएक्शन कशें आशिल्ले जेन्ना तुमचें नांव जेन्ना अनाउन्स नाव जालें? सिलेक्ट जालें तेन्ना हय. आमी सरप्रायज आसले की आमचें नाव कोणी रिकमेंड केलें. तेन्ना जेन्ना तांकां इन्क्वायरी केली हय आमकां कळ्ळें की तेंची एक ज्युरी आसा हय आनी ते जे ज्यांनी बिझनसा कम्युनिटीन हय बरो आपलो प्रभाव दाखयला हय तांकां तेंच्या रिकमेंड केला आनी ते ज्युरींतल्यान आमकां एज अ NRI बिझनसमॅन एकटोच सिलेक्ट जाल्लो. हय सो आनी तेंच्यांनी आयज म्हाका हांगा अवॉर्ड दिल्या बद्दल वायब्रंट गोवा फाउंडेशन हय. हेचे हांव खूब खूब आभार मानता. सर 29 वर्साचो हो तुमचो खरो तर प्रवास जर्नी आणि आयज तुम्ही परदेशान वचून जांबिया आणि साऊथ आफ्रिके सारखे देशान वचून गोंयचे एक ल्हानशे पिळगांवांतले कशें फील जाता आणि कितें हातूंतल्यान कशें हें जाता तुमकां म्हणजे कितें सांगूंक सोदता तुमी गोंयचे आयचे यूथ तरणाट्या खातीर कितें तरेचे तुमी? कशें 1997 हांव 23 वर्सां आसतना आफ्रिकेक गेलो. हय आफ्रिकेक हांव ऑफकोर्स गेल्लो फक्त एक एक्सपार्ट्रेट म्हणून हय काम करपा खातीर. हय पूण ती ऑपॉर्च्युनिटी अशी जाली की विथीन 4-5 वर्सां उपरांत हांवें एक कंपनी एक्वायर केली, हय बिझनस एक्सपांड केलो हय आणि त्या एक्सपान्शनांतल्यान म्हाजे बाकीचे बिझनसीस सुरू केले. हय म्हणजे आतां लार्जस्ट ऑप्टिकल चेंज थंय आमचो एक फील ग्रुप ऑफ कंपनीज म्हणून आसा. हय लार्जस्ट ऑप्टिकल चेंज आमचे 30 परस चड शोरूम आसा. आमचे पॅथॉलॉजी लॅब्स आसा, आमचे आय हॉस्पिटल आसा, आमचे थंय फील इंटरनॅशनल स्कूल म्हणून आसा. परत आमचे रियल इस्टेट कंपनी आहा, फील इस्टेट्स अँड प्रॉपर्टीज, बँक्वेटींग, रेस्टॉरंट, हॉस्पिटॅलिटी बिझनसीस आसा, अपार्टमेंट्स आसा आणि खूप तरेचे बिझनसीस जे आसा हे सगळे आमी थंय क्रिएट केल्ले आसा. हय आणि ह्या सगळ्या बिझनसान थंयसरले कमीत कमी 400-500 लोक आमी कामाक दवरले. प्लस आमचे एक्सपार्ट्रेट लोक आसा इंडियेच्या. आणि हे सगळ्याचो जो कामाचो जो आमचो प्रोग्रेस जो आसा हो प्रोग्रेस वायब्रंट गोवा फाउंडेशन हेंच्याय कानार पडप, तेंच्यांनी आमकां एक तो अवॉर्ड दिवपाचो आणि आमच्या कामाची एक कौतुक करपाचो जो तेंच्यांनी आयज केल्लो आसा. मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हे आसले, मोविन गोदिनो मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज आसले, रोहन खंवटे आसले टुरिझम मिनिस्टर आणि फाउंडेशनचे सगळे पदाधिकारी तेंच्यांनी आमकां रिकग्नायज केल्या बद्दल तेंचे आमकां खूब खूब अभिमान दिसता. सर म्हाका उगडास येता म्हाज्या लक्षान येता की आदले संरक्षण मंत्री तशेंच मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकरजी जांच्यांनी तुमचो उद्योग थंय पळयल्लो आसा आणि तशेंच म्हाका दिसता आदले मुख्यमंत्री बाब फ्रांसीस सार्दीन हांच्यांनी तुमकां थंय म्हणजे एक वेगळो तुमी इम्पॅक्ट त्या कंट्रीन इंडियेचो एक प्रभाव थंय तुमी भारताचो थंय दवरिल्लो आसा. तेन्ना ते जेन्ना हांगा येयले तांच्यांनी हांगच्यान सांगले की मिलिंद हो आमकां हांगा ल्हान दिसत पूण तो आयज परदेशान पुऱ्या जगान दिवचलचें नांव वयर काडटा. सो तेन्ना तुमकां कशें फील जातलें? म्हाज्या लक्षान तो उगडास आयलो कित्याक डिलीला ओपनिंगाकूय ते आयिल्ले. हे एक 5-6 वर्सांची पयलींची गजाल तूं सांगता. हय तेन्ना ऑफकोर्स आमचो बिझनस नेवोच आमी स्टार्ट केल्लो, मेहनत करून खूब एक्सपांड करताले. तेन्ना तेंच्यांनी आमचो बिझनसाची तोखणाय केल्ली. खबर आसा फ्रांसीस सार्दीन पयलींचे मुख्यमंत्री हे आमच्या जांबिया आमकां विजिटूय केली तेंची 2-3 दीस रावल्लेय बी जाले.
त्यांच्यानी प्रत्यक्ष पळयला आमचो बिझनेस आसता. हय आणि आता तर जे आमी फाटले 5-6 वर्सां 10 वर्सां जे एक्सपान्शन केलां, हय ह्या एक्सपान्शनाचे तोखणाय आता संबंध आमचो गोंया करता आनी भारत देशूय करता आनी भायलेय लोक करता. सर तुमकां हांवें आनी एक पळयलां तुमी हे सगळे म्हणजे बिझनसमॅन म्हणून वावरता आसतना सामाजीक क्षेत्रांत क्रीडा क्षेत्रांत म्हणा किंवा शिक्षण क्षेत्रांत तुमचो सदांच वावर आसता आनी खास करून तुमी म्हणजे आपले जी मातृभुमी आसा जन्मभुमी आसा खास करून दिवचल पिळगांव थंयच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळचें किंवा कला क्षेत्रांत बरें येवचें म्हणून डान्स किंवा कल्याणीबाई ट्रस्ट तर्फे तुमचे जे कार्य चालू आसता सो हातूंतल्यान म्हणजे कितें तुमी हे आमचे अशे उद्योजक खुबशे आसा तांकां तुमी कितें मेसेज दिवंक सोदता की फक्त उद्योग सांबाळटा आसतना खंय तरी सामाजीक जबाबदारी कशें उद्योग हांव करतलो म्हणून आफ्रिकेक वचूंक नासलो. हय तो एक एक्सिडेंटल उद्योग जालो. हय. म्हजे कडेन ऑफकोर्स उद्योग करपाची उत्सुकता खूब आसली. हय ते जाल्या उपरांत जेन्ना म्हाका दिसलें की हांवें म्हाज्या खातीर केलां खूब. हय आतां म्हाजे जे उद्योगांक एक पर्संटेज ऑफ प्रॉफीट आसता पळय हय ती परत समाजाक घालपाची समाजाक तितून मदत करपाची हय. ह्या एक निवळ हेतून आमी कल्याणबाई पिळगांवकर चॅरिटेबल ट्रस्ट हय. आमच्या जो आज्जेच्या नांवान आसा तो आमी चलयता आनी त्या ट्रस्टाच्या मार्फत आमी खुबशीं गोंयांत कामां केल्या ही तुमकांय खबर आसा आनी गोंयांतल्या लोकांक हय आनी हे कितें पॉलिटिकल आनी हेका लागून न्ही ट्रस्टाचें काम आसा पळय हे हय. सामाजीक काम. हय तितून दुसरो आमी भुरग्यांची स्कॉलरशीप परत आमची कोणाक सपोज गोरगरीब कोणी सामको आसा त्या कसली मदत आर्थीक मदत किंवा मागीर आमचे देवस्थानां आसा तांकांय कसली मदत करपाक जाय किंवा महिला वर्ग आसा तांकांय मदत करपाक किंवा भुरगे यूथ आसा डान्स मेळ्ळा डान्स आमी कॉम्पिटिशन केलें ते सगळे एक टॅलंट भुरग्यांचे वयर सरपाक जाय बरें जावपाक जाय असले म्हणून खूब तरेचे कार्य समाज कार्य आसा हे आमी ट्रस्टाच्या थ्रू करता आनी ह्या ट्रस्टाच्या थ्रू जे आमचो फंडींग आसता तो बिझनसांसून जे आमकां प्रॉफीट मेळटा पळय तो थोडो घालून समाजा खातीर कितें तरी काम करपाचो हो एक उद्देश निवड. सर इतले उलयता आसतना आमकां खबर आहा की राजकीय क्षेत्रांतूय तुमचो वावर आसलो आनी अवघ्याशा मतान म्हाका दिसता त्या काळान तुमचो पराभव जाल्लो ताजे विशीं कितें सांगता म्हणून भविश्यान केन्ना तुमी समज त्या टायमार जर तुमी म्हाका दिसता जैतिवंत जाल्ले जाल्यार राजकारणी जावपाचे पूण उद्योजक जावचे नासले सो कशें दिसता अजुनूय इच्छा आसा तुमकां कशें आसा राजकारणांत त्या टायमार तो एक टायम बरो आसलो त्या हय. टायमार ऑलमोस्ट आमी जिखपाचे आसले हय. तेज्या उपरांत सध्या तरी आतां म्हाज्या तकलेन सध्या राजकारण ना राजकारण ना हय. समाजकारण जे आसा पळय समाजकार्य हें करुया. प्लस बिझनस जो आसा पळय हो एक्सपांड आतां आमचो बिझनस हो एकाच देशान उरलो ना आतां सध्या बिझनसीस हो 5 देशांनी आसा भारत हय. धरून झांबिया आसा हय. मलावी आसा रुवांडा आसा परत तुजो भारतान आसा गोंयान आनी परत मॉरिशस आसा दुबय आसा सो हो बिझनसीस आमचो इतलो एक्सपांड जाला की सध्या म्हाका तसो राजकारणान असो टायम वेळ मेळना. समाजा खातीर टायम काडपाचो आनी समाजा खातीर कितें तरी परत आपूण रिणी आसता समाजाचो म्हणून तेज्या खातीर कितें तरी झडपाचो आनी दिवपाचो हे उद्देश आसा तकलेन राजकारणाचो सध्या तरी उद्देश तकलेन ना. सर एवॉर्ड्स एक सक्सेसफूल बिझनसमॅनाक मेळप एवॉर्ड्स मेळप हे कितले महत्वाचे अशें तुमकां दिसता कशें अवॉर्ड हे मेळप हितूरसून एक रिकॉग्निशन हय सपोज ही जी व्हायब्रंट गोवा फाउंडेशन आसा आता मुख्यमंत्रीन आपल्या भाशणांत जशें सांगलें की गोवा गव्हर्मेंट बिझनस कम्युनिटी हांकां दोगांयकूय एकी कडेन हाडपाक एक ब्रीज म्हणजे गोवा व्हायब्रंट फाउंडेशन हय व्हायब्रंट गोवा हय आणि हे जे फाउंडेशन आसा ह्या फाउंडेशनान तुमकां रिकॉग्नायज केलो म्हणजे गोवाचे जे बिझनस कम्युनिटी आसा गोवाचो गव्हर्मेंट आसा हेंच्यांनी तुका रिकॉग्नायज केलो की यू आर एन इस्टॅब्लिश बिझनस म्हणजे तूं स्वता जेन्ना आपूण म्हणटा की आपूण बिझनसमॅन हे ओके तूं बासता पूण जेन्ना तुका रिकॉग्नायज केल्लो आसता अशा बॉडीन तेन्ना तुवें समजपाचें की तूं खंय तरी बऱ्या पदार पावला आनी तुजो बिझनस हो प्रोग्रेस जायत आसा जाल्लो आसा शेवटाक इतलेंच सर की एक सक्सेसफूल बिझनसमॅन जावप उद्योजक जावप सफल उद्योजक आयचे तरणाटे समज जर स्वप्न पळयता जाल्यार तुमकां दिसता तांच्या मदीं कितें क्वॉलिटीज आसपाक जाय सी क्वॉलिटी मेन एकूच आसपाक जाय सगळ्यां परस पयली की बाबा आपूण एक रिस्क घेवपाची कॅपेसिटी जाय ती मागीर बिझनस बारीक बिझनस हो केन्ना डायरेक्ट आपूण मोठो व्हडलो करूं शकना बारीकूच स्टार्ट करचो पडटा आनी ते स्टार्ट करपा खातीर एक रिस्क घेवची पडटा ती रिस्क घेवपाची जर कॅपेसिटी आसा
जाल्यार म्हाका दिसता भुरग्यांनी नोकरीच्या फाटल्यान सामकें ना वयच्या परत इनिशियली नोकरी करची नोकरी करची न्हू म्हणून आनी त्या नोकरेनसून एक्सपिरियन्स घेवन जेन्ना आपूण सपोज आपल्याक दिसता की आपल्या कडेन ह्या फिल्डान आपल्या कडेन टॅलंट आसा जाल्यार ते टॅलंटा खातीर वचोन आपूण ट्राय करपाक जाय तेका अशें न्हू की तो एकदां गेलो म्हणजे डायरेक्ट तेका बिझनसान सक्सेस मेळटलो आनी पयशे करतलो तो ती गोष्ट ना ते जावं शकना पूण एकदां जर तो बिझनसान गेलो त्यांनी जर सपोज बिझनस प्रयत्न केले आणि जर तो सक्सेस जालो त्या बिझनसान जाल्यार ग्रोथ जो आसा पळय हो तेका लिमीट ना तो खंयच्याय लेवलार पावूं शकता आनी आमचें एग्जाम्पल आसा आमी कितें आमचो परिवार कितें व्हडल्या बिझनस फॅमिलींतलो न्हू पूण तरी पूण आमी जर हें अचीव करूं शकता सगळ्या सर्वसामान्य जो भुरगो आसा आमचो गोंयकार होय ते करूं शकता हे म्हाका इतलो कॉन्फिडन्स आसा सर सरते शेवटी आयुश्यान तुमकां दिसता की मये हो तुमचो जल्मगांव सो कितें दिसता तुमकां की भविश्यान तुमकां दिसता कित्याक हांवें पळयलां की तुमी फक्त सावथ आफ्रिकाक ना रावता आपल्या गांवांत सुद्दां थंय एक जशें तुमी रेस्टॉरंट म्हणात किंवा फार्म म्हणात किंवा तुमी जशे हॉल हे करून कितलेशेच भुरग्यांक रोजगार उपलब्ध केला अशें कितें भविश्यान तुमचें हें आसतलें की ना आपल्या ना पळय गोंयांत कशें आहा आमचें नांव म्हटलें तरी आमचो आतां बँकेट हॉल आसा आतां आमी पाळये एक फार्म आमी इको टुरिझम प्रोजेक्ट केला रिसॉर्ट करपाचो प्रोजेक्ट चालू आसा ऑलमोस्ट कंप्लिशनाचेर आसा आनी विथीन एक 2 म्हयन्या भितर तो प्रोजेक्ट रेडी जातलो आनी तो चालना सो तातूंतल्यान भुरग्यांक रोजगार मेळटा मेळटलो प्लस आमचे फुडें आनीक प्रोजेक्ट्स आसा येवपाचे एज्युकेशन फिल्डान प्रोजेक्ट्स आमचे येवपाचे पूण हे सगळे पायपलायनीन आसा आनी ते जेन्ना ते येवपाचे आहा तेन्ना तेन्ना येतले सो अशें म्हणूं येता की एक पांय तुमचो गोंयांत आसता एक पांय सावथ आफ्रिकेक आसता आबाज की आफ्रिका बेळगांव ही आमची जन्मभूमी गोवा हे आमची जन्मभूमी आफ्रिका कर्मभूमी आफ्रिका ही कर्मभूमी हय. मनशान जन्मभूमी विसरपाक जायना आणि कर्मभूमी तू विसरूं शकना विसरूं शकना. तुजें कार्य चालू आसा चालू आसा सो हे दोगां मदीं एक संतुलन जें आसा पळय तें करून चालत न्हू जाल्यार तेजो फायदो तो जो एक्सपिरियन्स आसा बिझनसाचो तो एक्सपिरियन्स जर हांगा जर आमच्या भुरग्यांक जर आमी फुडें फुडल्या फुडें किंवा आमचे गोंयकार भुरगे आनी तितूंतल्यान जर कोणी जर वयर सरत आनी बिझनस बरो करून जातात जाल्यार तेज्या परस आनी बरें कार्य कांय ना मिलिंद सर म्हाका दिसता परत एकदा तुमकां इन्स्पिरेशन अवॉर्ड 2026 फावो जाल्ल्या बद्दल मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करता आनी असोच तुमचो वेवसाय वाडत वयचो आनी जशी तुमची इच्छा आसा की फक्त बिझनस वाडयतात न्हू जाल्यार सामाजीक कार्यानूय आपूण भागीदार जातलो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अशीच तुमची कायम रावची आनी तेज्या खातीर देवान तुमकां बरें आरोग्य बरें आयुश्य दिवचें देव बरें करूं तुमी आमच्या वांगडा आयले आनी आपले मनोगत आमच्या फुडें दवरले येस